ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದಿಂದ ಸತ್ಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದಿಂದ ಸತ್ಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಗೀತೆ ಹಾಡೋಣ. ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಆರಾಧಿಸೋಣ. ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಗೀತೆ ಹಾಡೋಣ. ಅಲ್ಲೆಲುಯ ಹಾಡಿ ಪಾಡಿ ಆರಾಧಿಸೋಣ. ನಾವು ಇಂದು ವಿಶ್ವಾಸದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ನಾವು ಮುಂದೆ ಮುಖವ ಕಂಡು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ನಾವು ಇಂದು ವಿಶ್ವಾಸದಿ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ನಾವು ಮುಂದೆ ಮುಖವ ಕಂಡು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ದೇವದೂತರು ಆರಾಧಿಸುವ ಪರಿಶುದ್ಧರೇ, ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಹರುಷದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ದೇವದೂತರು ಆರಾಧಿಸುವ ಪರಿಶುದ್ಧರೇ, ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಹರುಷದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಬಂಧನ ಮುಕ್ತಿ ಪಾಶದ ಮುಕ್ತಿ ಆರಾಧನೆ ಶಕ್ತಿ, ಕೋಟೆಯು ಛಿದ್ರ ಬಾಧೆಯು ಭೇದ ಆರಾಧನೆ ಶಕ್ತಿ. ರೋಗದ ಸೌಖ್ಯ ದನಿವಿನ ಅಂತ್ಯ ಆರಾಧನೆಯಿಂದ, ಮಡಕೆಯ ಒಡೆತ ಬೆಂಕಿಯ ಉರಿತ ಆರಾಧನೆಯಿಂದ. ಅಪಸ್ತೋಲರು ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುತ್ತಿರಲು, ಸರಪಳಿ ಮುರಿದು ಬಂದಿದ್ದರೆಲ್ಲ ವಿಮೋಚನೆಗೊಂಡರು. ಅಪಸ್ತೋಲರು ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸಿರಲು, ಸರಪಳಿ ಮುರಿದು ಬಂದಿದ್ದರೆಲ್ಲ ವಿಮೋಚನೆಗೊಂಡರು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು, ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದಿಂದ ಸತ್ಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಅಲ್ಲೆಲೂಯ. ಸುಮ್ಯ ಓ ತೊಡೋ ವೇಳ ತುಜೆ ಸಂಗತ ಕೊರ್ಸೋಂಕು ಆಮಿ ಆಶೇತಾಂ. ತುಜೆ ಮುಖಾರ್ ದಿಂಬಿ ಏರ್ಪಡೋನು ಆಮಿ ತುಕ ನಮಸ್ಕಾರ ಅನಿ ಪ್ರಾಣಿಪಾತ್ ಕರ್ತಾಂ. ತುಕ ಆಮ್ಚ ಕಾಳ್ಜಾಚ ಗುಂಡಾ ಏತಾವನು ಹೊರ್ಸೋಂಕು ಅನಿ ಒಗುಳ್ಸೋಂಕ್ ಆಮಿ ಆಶೇತಾಂ. ಜಿನಿಯೇಚೆ ಸರ್ವ ಸಂಸಾರಿ ರಾಟಾವಳಿ ಕುಶಿಕ್ ದೋವರ್ನು ಆಯ್ಸೋ ದೀಸ ಪವಿತ್ರಪಣಾಂತ ಕೊರ್ಸೋಂಚಾಕ ಹಂಗಾ ಸರ್ ಆಮಿ ಎಕ್ಟಾಯ್ ಜಾಲ್ಯಾವ್. ಆನಿ ಆಯ್ಚಾ ಯಾ ಆರಾಧನಾಚ ವೇಳಾರ ತುಜೋ ಸಂಗಾತ ತುಜೆ ಬೆಸಾವು ಆನಿ ತುಜಿ ದೀಸ್ಟ ಆಮ್ಚಾ ಜಿನಿಯೇಚೆರ್ ಆಮ್ಚಾ ಕುಟುಂಬಾಚೆರ್ ಆಸಾ ಜೇಮಣನ ಆಮಿ ಆಶೇತಾವು. ಆಮ್ಚೆ ಸರ್ವ ಕಷ್ಟ ದುಃಖ ಸುಖ ಸಂತೋಷ ದದುಸ್ಕಾಯ ಬೇಜಾರಾಯ ತುಕ ಸಾಂಗೋಂಕು ತಶೆಂಸ ತುಕ ಆಯ್ಕೋಂಕು
सोम्या तुवे आमकां दिलाय एक अवकाश तुजे मुखार रावूंक. येवकारिस्ताच्या बुंड्याच्या रुपान आमचे मुखार तूं हांगासर तुजें हजरपण दाखयताय. तुज्या हजरपणांत आमची काळजां तूं भर आनी मोगान आमकां तूं नवीं कर. आमचे पासो तूं तूं हांगा दीस रात ह्या बुंड्याच्या रुपांत आसाय म्हणलें आमी जाणाव. आमचें सुख आनी दूख आयकूंक आमकां बुजावन आनी बेसांव दिवंक तूं खुशी भरताय. तुज्या अपरमीत मोगाचो गुर्त जावन तूं हांगासर आमकां आशिर्वाद दिवच्याक प्रत्यक्ष जालाय. देखून सोम्या वो तोडो वेळ पवित्रपण आसो. वो तोडो वेळ आमची जिणी सगळी परजळीत करसो. तुजें तुजी दिश्ट आमचेर घेवचें वर्तें भाग तुवें आमकां दिलाय. देखून ह्या घडये जेसू आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका वंदिता. तुका हरसूंक आमकां उतरां मेळनात. तुजी सकत अपरमीत तुजो मोग घट नातुल्लो. तरी पूण सोम्या अस्कत जिणी घेवन हरी एकली आमी कालतेपणान दिंबियर आमचें जिवीत हाडनायल्या. तुवें आमकां पळयसय आनी तुजो हात आमच्या जिणयेचेर तुवें उसोवन धरीसय. आमकां तुजें बेसांव दिसय. ही जावन आसा आशा सोम्या आमच्या जिणयेची. आनी त्या देखून तुवें तुकास समर्पण दिल्ल्या आनी आमच्या मोगा खातीर तुवें विस्मितां केल्ल्या. तुज्या हजरपणांत आमचें जिवीत आमी आणायल्या. तुजे मुखार आमी रावता. परत परत आमच्या काळजांतान म्हणटा सोम्या आमी तुजे मुखार सरपडता. सगळीं आमची जिनीस तुजे मुखार हाडटा. तूं आमकां जाय. तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल म्हूण मागता. भावा भयणीनो आरा दिसो म्हणलें तें गीत परत्यान आमी हे फटी ताचें उतरां वा तोडी आमी म्हणया. अल्लेलुया अल्लेलुया गीते हाडोणा. अल्लेलुया हारी पाड आराधिसोना. ना इंदू विश्वास दी आराधिसु बेबू. नाव मुंदे मुकवा कंडु आराधिसु बेबू. आराधिसु बेबू नावु आराधिसु बेबू. ನದೊಡೆಯಾ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದಿಂದ ಸತ್ಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದಿಂದ ಯೇಸುವನ್ನು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆರಾಧಿಸುವೆವು ನಾವು ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ಆತ್ಮದಿಂದ ಸತ್ಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವೆವು. ವರ್ತ್ಯ ಪವಿತ್ರಪಣಾಸೋ ವೇಳವೋ ಜೇಸು ಸಂಗತ ಆಮಿ ಕೊರ್ಸುಸೋ. ಸಗ್ಳೋ ಸಂಸಾರ ಖುಷಿಗ್ ದವರ್ನು ಸೋಮ್ಯಾಚ ಹಜರೆಂತ ಆಮಚಿ ಜಿನಿ ಆಮಿ ಆಡ್ಲ್ಯಾ. ಜೇಸು ಕೈಸರ್ ಗೆಲೋ हरी हरिनी लोक थंयसर जमलो. थरावट रितीच्या पिडेनी कोश्टोंच्यांक लोकांनी हाडलीं आनी तांकां वाटये देगेर तांणी तो सोलोन्यांच्या वाटये देगेर तांणी दवरलीं. ताची दिश्ट पडा जय ताणें आपडी जय आनी तांकां बरें जाय जय म्हणून लोक आशेतालो. तांची परिस्थिती पळयल्लो जेसू बिरमतीन भरलो. तांची पिडा ताणें घुण केली. तांचे थंय ताणें नवें धैर्य दिलें आनी तांकां नवीं केलीं आनी सगळीं तीं सोम्या थंय विस्वासान भरलीं. एक जिवीत तांचें जेजू सांगाता वटपणाचें संतोशाचें म्हणून तांणी लेखलें. आनी त्या देखून हारी हारिनी लोक येतालो. ताका आयकूंक आशेतालो. ताचीं उतरां तीं उतरां भाचावेचीं म्हणून लोक थंयसर तांणी समजून घेतिल्लें. पवित्र पुस्तकांत आमी
आरे घराची ओपार आम्ही ऐकल्या. या आरेच्या पिडेच्या मनशाक चार जाण भोंवनान नेयल्ले आनी ताका हाड नोरनो ताणें जिरसून ताका घुण करी जें म्हणल्यार त्या लोकांची आशा आसली. घराचें पाकें सोडोन वयर तान ताणें देवेलें. जेजूच्या पांयां मुळां ताका रावयलें आनी जेजून त्या आरे घराक आपोडलें आनी ताका ताणें उटाशें केलें. त्या देखून त्याच बाबर्तांत आमी हर एकली हांगासर आसांव. जेजून आमकां आपडी जंय जाल्लें आमच्या जिणेंत जायतें आसा, जायत्यो संगती आसात, जायत्या रितीची पिडा शिडा आमच्या मदें आमकां दोसता. जेजून आमकां आपडी जाय. बाबर्तांत कशें त्या आरेगराक व्हरून गेले तशेंच आमी हांगासर ह्या रितीर मंदिरांत सोमया मुखार आमी रावल्या. जेजू हांगासर आसा, आमकां तो पळयता. ताची दिस्त आमचेर पडटना आमचें तें आसलें उणेंपण चलता, उमेद भरता, जीव नवो जाता आनी ताच्या कृपेचें आमी जाता. बाबा भयणीनो, आज एक सवाल आमच्या जिणे मुखार. तुका बरें जावंक मन आसा म्हणून जेजून विचारल्यार आमची हर एकल्याची जाप जावन आसा. वय सोम्या, म्हाका बरें जावंक खोशी आसा. आपट सोम्या, धाड तुजी कृपा, धाड तुज्या पवित्रात्म्याची सकत, नवें म्हाका कर, कृपेन म्हाका बर म्हणून आमी हर एकलें सांगच्यात जाल्यार त्या मानवभावाचें जायसय. आमच्या त्या देखून केदळां आमचें काळीस आनी मौन सोम्या तें आमी खनसन दवरलां त्या घडये मात आमकां तें सांगूंक जाता. नंतर आमचें तें आमकां उतरां येनात. आमच्या काळजांत आसल्लें मात आमच्या तोंडांत आमी उसारचें. वय सोम्या, तूं आमकां आपोडू, कित्याक तूं जावन आसाय आमचो रक्षक, आमच्या जिविताचो सोडवंदार. तुजें तावन आमकां जिवीत मेळ्ळां, त्या देखून तूं आमकां आपोड. आमची पिडा पयस कर, आमच्या मोतीक समाधान दी, आमच्या जिवाक सावकासाय दी, आमच्या घरा तुजो परजळ पांकय. आपोड सोम्या, पळय सोम्या, तुज्यात सरक्यान आनी प्रतिरुपान ह्या संवसारांत जियोंक तुवें पावो केल्लो. तुज्या कृपेच्या ध्यानांनी तुकात समर्पण दिल्लो. बावतिस्माच्या सक्रमेंतांत हांव तुजे मुखार रावला आनी तुजो आशिर्वाद मागता. मनशा कुळासो राक्षाक जेजू म्हळ्ळें तें गीत आमी गावया. कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, कष्टाणी नसता सांबळल्यानो मोतीची जीसा भोगतेल्यानो, कष्टाणी नसता सांबळल्यानो मोतीची जीसा भोगतेल्यानो, शांतीच्या बंदरा आपल्या गप तुमकां आपयतसा, शांतीच्या बंदरा आपल्या गप तुमकां तो आपयतसा. कुळासो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकांच्या कंका बोडोनाच्या फरवो सांडू रडणब
कंका बुडोणाचा बरवो सोसाडून रडण मुचा विश्वास पाको रक्षण दिवचा तुमका तलापोईतसा विश्वास पाको रक्षण दिवचा अमका तलापोईतसा पंशाकुळसु रक्षक देसु तुका आपैतसा तुका आपैतसा माका आपैतसा अमका आपैतसा मोगाळ बाबा भयणीनो आरे घराक मांद्रेक शेवटायिल्लें ताका उठोंक जायनातलें येरांनी ताका ओवन आडीजय जाल्लें आनी आमकांय कशें ह्या आरी घराक धर्नीक शेवटायिल्लें मांद्रीक लागिल्लो तशें आमकांय थाराबळ तारान आमची जिनी मांद्रेक लागिल्ल्या बरी आशी येता जावं पुरो थोड्या पटी आमचींत बगणां बगण्यांचो काट आमच्या घरा भितर तुटोन वसोन संबंद पाड जाल्लो आनी वाट ना म्हूण आमकां भोगुल्लें जावं पुरो आमचे तें आसची ती मतीची कारांदाय पिडे नेमती ह्या अर्थीक अडचणे नेमती आमकां धर्नीक शेवटायिल्लें जावं पुरो थोड्यांच्या पिडेंत डॉक्टरान सांगलां आय कांट डू एनीथींग म्हज्यान कांय करूंक जायना म्हजी छाती मिकवची तुजी पिडा आनी अशें म्हणटना आमी निराशी जाल्लीं आमच्या पैकी आसोंकी पुरो आनी सांगतास सुडाळायन सुडसडायन जियोंक जायनासतना अडचणेक सांपडलेलीं साबार जाणां आसात आनी आमकां सगळ्यांक जाणां आसचो हर एकल्याक आमकां नांवान वळखून काणगेचो जेसू हांगा आसा हर एकल्याक म्हाका आनी तुका नांवान वळखोनसो आनी आमची परिस्थिती कितें म्हूण जाणां आसचो पिडा कितें म्हूण समजून काणगोनसो जेसू हांगा आसा जेजू जेरुजालेमाच्या टेंपलाक आयिल्ल्या वेळार जायते लोक आयिल्लो काणिको भिटोनो तांच्या जिवितांत आशिर्वाद मागूंक हर एकली काणिको घालता आसतना काणिको तांणी घाल्ल्यो फाटी येता आसतना तांचे थंय कितो संतोश नासतना पाटी येवचें जेजून पळयलें आनी जेजू जेरुजालेमांत धरतले मारतले हें सगळें कळीत आसलें आनी त्या जाल्यारय जेजू जेरुजालेमाक येवन त्या लोकांची परिस्थिती पळयता आनी तांणी बेजारायन कंदीन तांणी सलचें पळोवन व्हडल्या थाळ्यान जेजू म्हणटा कोणी मनीस ताण येला जाल्यार म्हजे लागीं येवं दी तांच्या काळजांत वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळ्याचें करतलो कोणी मनीस ताण येला जाल्यार म्हजे लागीं येवं दी तांच्या काळजांत वळच्या उदकाच्यो झरी उमाळ्याचें करतलो ना गे भावा भयणीनो आमच्या काळजांत ताण ना गे आमच्या जिनयेंत एक आशा न्हय संवसारी वस्तूंची ताच्या की चड तरान आमकां आमची जिणी दोस्ता ह्या जिनयेंत पवित्रपण उणें जाल्लें ह्या जिनयेंत आमची प्राय वाडोवन येतना आमच्या जिनयेंत पवित्रपण कशें जोणकान चोवचें म्हणली ती तान आमकां हर एकल्या तें आसा आनी त्या तानेक लागून आमी हांगासर आयल्या हांगासर आमी आसांव आमची जिनींत आमी हाडल्या हर एकल्याक देवान दिल्लें आमचें जिवीत मोलादीक मोलादीक जिवीत तें देवाचें देणें पूण तें दिलां मातयेच्या आयदनांत मातयेच्या आयदनांत म्हणटा सां पावलो मातयेच्या आयदनांत म्हणलें तें जिवीत तें घडयेन फुटी येता आनी घडयेच्या रितीन ताका दुख्खी येता
आमच्या जिणेंत आमकां साबार पोटी दूख, साबार पोटी कश्ट, साबार पोटी आमचें जिवीत खोसलोन गेलां म्हणलें तें भोगाप आमकां येता आसतना आमकां जेजू म्हणटा कोणीय मनीस ताण येला जाल्यार म्हजे लागीं येवं दी. तांच्या काळजांत वळच्या उदकाच्यो जरीव माळ्याशें करतलो. परत्यान आमकां आयकूंक मेळटा किर्तन नंबर 56 थंयसर जेजू थंयसर देव म्हणटा हांवें तुजें दूख पळयलां, हांवें तुजें दूख पळयलां. तर आमी सांगया सोमया आमी आयल्यांव प्रमाणीकपणान अस्कतकायेची मनशां आमी आयचो दीस आमी तुजे मुखार खोसूंक तुजे मुखार रावूंक जायत्यो निराशेपणाच्यो घडयो आमचे ते आसात. कशें एम्मावासाच्या वाटेन येता आसतना दे दोग जाण सीस आपल्या पुडारा विशयंत चिंतून मुखार कितें जातलें मुखार कितें घडतलें म्हणलें तें चिंतून निराशी जावन येता आसतना जेजू तांचे बराबर सल्लो आनी तांचे बराबर रावण तांचो भरवसो जालो. तशें आमच्या जिणेची साबार संगती आमकां घुस्पट हाडटना मुखार कितें म्हूण कळीत नासल्या त्या परिस्थितींत आमी आसतना आमकां तेणें हेणें जायते मनीस दुसऱ्या दुसऱ्या रितीन सांगतना आतां मुखार कितें म्हूण कळीत नासल्या वेळार आतां आमची दिश्ट आमी घालूंक जाय जेजूचेर. आमचें जिवीत जन आसचो, आमचें जिवीत पवित्र करूंक आमचें जिवीत घेतुल्लो आनी त्या देखून सगळ्यांचें आमचें जिवीत जेजून घेतलां. त्या देखून आमी मागया जेजूची सकत आमचेर येवच्याक, जेजूची सकत आमचे वयर ताचे प्रभाव घालच्याक, ताचो सगळो ताची सावळी आमचेर येवं दी आनी आमच्या जण एकल्याच्या वयर ताचो ताची कृपेची जर आमकां मेळोवन दी. लेट द पावर ऑफ जीजस डिसेंड अपॉन आस, हिलींग पावर ऑफ जीजस डिसेंड अपॉन आस. जेजूची गूण करची सकत आमचे वयर देवन येवं दी, जेजूची भरवसो दिवची ती सकत आमकां मेळोवन दी. ही घडी आमी हांगासर करसूंची आराधनांत आमची जिणी आमची जिणेंत देवाक एक काणीक जावन आमी हांगासर दवरची. आनी ह्या जिणेंत आज जेजू म्हाका मेळ्ळो, जेजून म्हाका आपडलें आनी जेजून म्हाका पळयलें म्हणलें तें व्हरतें भाग आमचें तें आसा. जे निराशी जाल्ले आपोस्तल जेजू मुखार तांची जिणी हाडटा आसतना तांच्या दोळ्यान दुकां भरुल्लीं. निराशी जाल्लो पेद्रो म्हणटा सगळी रात समया आमी वावुरल्यांव कांयच आमकां मेळोंक ना, सगळी वावंट आमची व्यर्थ जाली, पूण तुज्या उतराचेर म्हजें जाळ हांव दबयतां. आनी पेद्रोन जाळ जेजूच्या उतरांचेर उडयल्ल्या वेळार ताका धाराबस्त मेळच्याक देवाचो आशिर्वाद जेजून थंयसर दिल्लो. आनी तसो आशिर्वाद बाबा भयणी आमच्या जिणेंत येसय आमच्या हर एकल्याच्या जिणेंत एक न्हय तर आनी एका रितीचें रितेंपण आसा. प्रामाणीकपणान आमी वळखून घेवया आमचें तें रितेंपण आयलां आनी जायत्या रितीन आमचें सैम गायल्लें जालां आनी आमकां मेळोंक ना आशिल्लेंय मेळोंक ना म्हणलें ती निराशा आमकां जिणेंत सलोवणी हाडटा. सलवणे वयर सलवणे म्हणटा आसतना जिवीत जडायेचें जाल्लें आसा. बऱ्या वयर बरकोटी दवरून आमकां आमची जिणी आमी मुखार मुखार सोलोंक कश्ट म्हूण आमकां भोगता. हेरांनी दुखयल्ले गाय आसात, हेरांनी उलयल्लीं तीं उतरां आसात, भोगसूंक जायना आनी मुखार रावंक जायना त्या परिस्थितीक हांव पावलां म्हणटाले आसात. उडास दवरया बाबा भयणीनो तें सगळें हालू करच्या खातीर आपलें जिवीत भेटोवन दिल्लो जेजू हांगासर आसा. जेजू हांगासर आसा, हांगासर तो रावला आमकां आमचें जिवीत खान घेवंक, आमच्या जिविताचें उणेंपण कितें म्हूण जाणा आसचो. जेजू हाड तुजें उणेंपण, घे म्हजी सकत आनी ताची सकत ताणें इतल्या आपुरबायेन कळीत केल्ली. दर्याच्या त्या भिरांकूळ वादळांत बऱ्याने ताच्या सक्तीचें तें अजाप पळोवन विस्मीत जायचें ताणें केल्लें. पिडेस्तांक गूण केल्लें, कोटकारांक नितळ केल्लें, मेल्ल्यांक उठयल्लें,
आणि हर एका रीतीच्या पिडेगारांक एक भरभरसो जाल्लो जेजू आज म्हाका आणि तुका आपणूक आशेता. आमचे अंतस्करण तो आपडता, नवो जीव आमकां तो दिवंक कशी भरता, ताच्या संबंदांत मेळोंक तो आपयता. आणि आमच्या ह्या संबंदांत जेजू म्हाका मेळ्ळा, जेजून म्हज्या अस्कत काय पळयल्या, म्हजें उणेंपण ताणें पळयलां आनी तें घेतलां, म्हाका तसो आशिर्वाद दिला. म्हणले ती एक भुसावण आमच्या जिनेंत आसल्यार पुरो. आमचो जी आयचो दीस बागे भोंवतू. जेजून म्हजें अस्कत काय पळयल्या पूण आनी म्हाका घेतलां, इतल्यांत पुरो आमकां. आच्याकी वरतें बेसांव दुसरें ना. आयचो दीस मात न्ही सगळीं जिनेंत बागे भोंवतू. जेजू सांगाता, जेजू सांगाता आमची जिनी कुरपेच्या झरीची, आनी कुरपेची झर आमचे ती हाडचीत आसली. त्या देखून आमची जिनी सगळें देवा मुखार आमी दवरतना जेजूच्या आशिर्वादान आमचें काळजां भरलेलीं जावं दी. उबी रावया आमी गाव्या बाया रिदा जिंके अंते मोगा उलो नंबर 131 हें गीत आमी भक्ती म्हणून आमचींत भगणां ती आमचींत भगणां त्या गीतां सवें सोम्या मुखार आमी हाडया. ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಸುಖವ ಹುಡುಕಿಯಲದೆ ದಾಹ ತೀರಿತೆ ಸುಖವ ಹುಡುಕಿಯಲದೆ ಪ್ರೇಮ ಮೋಹದಿಂದ ತೃಪ್ತಿ ಸಿಕ್ಕಿತೆ ಪ್ರೇಮ ಮೋಹದಿಂದ ತೃಪ್ತಿ ಸಿಕ್ಕಿತೆ ದಾಹ ತೀರುವಂತೆ ಜೀವ ಚಲವನು ದಾಹ ತೀರುವಂತೆ ಜೀವ ಚಲವನು ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾಯಾರಿದ ಜಿಂಕೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ವೈದ್ಯರೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಬಿಟ್ಟರೆ ವೈದ್ಯರೆಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಕೈಯ ಬಿಟ್ಟರೆ ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಸತತ ಬೆನ್ನ ಹತ್ತಿತೆ ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಸತತ ಬೆನ್ನ ಹತ್ತಿತೆ ಸೌಖ್ಯ ಶಾಂತಿ ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ದೇವನು ಸೌಖ್ಯ ಶಾಂತಿ ನೀಡಲೆಂದು ಯೇಸು ದೇವನು ಕರುಣೆಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ಕರುಣೆಯಿಂದ ಕರವ ಚಾಚಿ ಕಾಯುತ್ತಿರುವರು ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾಯಾರಿದ ಬಾಯಾರಿದ ಚಿಂತೆಯಂತೆ ನೀನು ಜೀವ ಕೊಡುವ ನೀರಿನ ಬಳಿಗೆ ಬರುವೆಯ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾ ನಿಬಾ ಯೇಸು ಬಳಿಗೆ ಬಾ ನಿಬಾ
येशु बळीगे जशे एक मेरू नितळ उदकाक तान येता तशे आपणा लागीं येवच्याक जेजू आपयता कुरपेची जर घेवच्याक आनी ती कुरपेची जर कोणाक मेळटा ती बागी आमी इतलीं जाणां आयिल्लीं हर एकल्याक आमकां ती कुरपेची जर मेळासय आमच्या जिणयेची तान बागासय एका ताच्या दृश्टेन एका ताच्या त्या स्पर्शान आमचे जिबीत तें नवें करचें तसली तान जीव भरचें तसली नितळ उदकाची जर आनी किर्तनकार म्हणटा वळच्या उदकाच्या देगेन लायलो रूख केदींच बाबाना वळच्या उदकाच्या देगेन आसलो रूख बाबाना तो वाडटा आनी तो सोंपता आमचें जिबीत तसंत जर तर जेजू सांगता ती कृपेच्या जरी लागीं आमचें जिबीत आसा तें वाडटा तें सोंपता तें बाबाना तें कुरवाना तें कोसलाना तें उरता आनी तसल्या जिविताक आमी आशोंक जाय सामार्या घराची स्त्री सांजवान सोबांजेल अध्याय 4:7 सांगता बांय लागीं उदक व्हरूंक आयिल्ली आनी उदक व्हरूंक आयिल्ली लोकांचे दोळे सुकोवन दनपारांच्या वेळार कोणी लोक भायरेन येतल्या वेळार ती येता उदक घेवंक पूण जेजू तिका पयल्यांत राखोण रावता जेजू थंयसर रावता आनी तिची जिणें कितें म्हणल्यार सांगता आनी जेजू म्हणटा तिचे लागीं पयलीं ताची तिची जिणी इसारता बाये म्हाका इल्लें पियोंक दी आनी पियोंक दी म्हणलें जेजू न्हू बांयचें उदक न्ही जॅकोबाच्या बांयचें उदक मागिल्लें न्ही जेजू ती आयिल्ली जॅकोबाच्या बांयचें उदक व्हरोंक जेजून मागिल्लें तिची जिणी तिची पातकी जिणी तिची अस्कतकायाची जिणी आनी तिचें सगळें ह्या संवसारांत बरवशें नातल्लें तसलें जिवन जेजू मागता बाये म्हाका पियोंक दी आनी ती सगळीं गडबडटा आनी म्हणटा तूं सुदेव हांव एक सामार्या गार्न येतून म्हणसर आमी कसल्यात संबंदांत नासली मनशां तूं म्हजे लागीं पियोंक विसारताय जेजू सांगता देवाचें देणें कितें म्हूण तूं जाणा जाल्ली जाल्यार ताचे लागीं तूं पियोवचें उदक मागती आसली आनी तो तुका सगळीं तान बागोवचें उदक दितलो आनी त्या वेळार म्हणटा दी सोम्या तें उदक म्हाका दी हांवें परत्यान हांगासर उदक व्हरूंक येवचें पडचें ना आनी त्या वेळार जेजू तिची सगळीं जिणी थंयसर उक्ती करून दवरता तिची सगळीं जिणी हस्कतकायेन कुसोडायेन भरलेली तिची जिणी तिका समजयता आनी तो म्हणटा ही जिणी तुजी जावन आसली हांवें आज ती नितळ केल्या हांवें ती घेतल्या तितल्या व्हडा संतोशान शहराक धांवता बांय लागीं भियान आयिल्ली स्त्री शहराक धांवता आनी थंयसर ती सकळांक सांगता हांवें एका प्रवाद्याक मेसिया म्हणटात ताका पळयला तो जावं बरो तो कित्याक म्हज्या जिणयेच्यो सकट संगती ताणें सांगल्यो बाबा भयणीनो आमच्या जिणयेच्यो सकट संगती कळीत आसचो जेसू एकलो मात आमच्या जिणये विशयंत आमी जायतें येरांतावन लिपो येता येरांतावन आमच्या जिवितांत एक बायल्यान आनी एकत्र म्हण आमी दाखयता पूण ताचे मुखार आमी आरशांत पळयल्ल्या बरी आमची जिणी सगळीं जाणां आसो जेजू सामार्या गान स्त्रियेक तिची जिणयेची परिस्थिती दाखयता तिका नितळ करता ती व्हडा संतोशान भरता हांगासर आयिल्ली आमी भावा भयणीनो आमची जिणी आनी त्या जिणयेंत कितें आसा हें आमकां थोड्या पटी आमकांत म्हणलें तें भायर वसत जाल्यार खोर्सोन वसत जाल्यार आमी रितीन जाता म्हण ना आमचें तें कांय ना जाल्ल्या बरी जाता कोण ना म्हणलें आमकां भोगचें आसता थोड्यांक जावं पुरो आमच्या जिणयेची संवय जाल्ली रीत सोडूंक कश्ट म्हणल्यार बरी जावं पुरो थोड्यांक तांच्यो सोबयो पाठ सोबयो त्यो आतां सोडूंक जायनात म्हाका इतल्या वर्सां तावन आसुल्ल्यो म्हणलें जावं पुरो थोड्यांक तांची पिडा जावं पुरो थोड्यांक तांच्या जिणयेंत उलोवचें पोटी मारच्यो सोबय आनी येरांक बाणोवचें पटोवचें
जब जाऊँ पुरो येरांक ल्हान ल्हान सत्तेन इल्लें सोर नाटचें आनी आमचें तें सें पर हाडल्यार आमचें घर भरता म्हूण चिंतचें आनी उपरांत निराशी जावचें हें सगळें आमचें विणलेलें आमचें जिवीत अस्कतकायेचें जावन आसता. आनी जेसू आमची जिणी जाणा आसचो तो मात आमकां सुटका दिवंक सांगता. तो मात आमचें कोशेट जाणा आनी ताका ती पदवी आसा म्हूण ताणें दाखयलां. आर्याच्या पिडेगराक तो न्हिदोन आशिल्ल्याक ताणें सांगिल्लें तुजीं पातकां तुका बोगसालीं. घे तुजें आंतोळण आनी सल घरा. घे तुजें आंतोळण धरणीक शेवटाल्लें तुजें जिबीत तें काडलें. आतां उल्लासान मेटां काडून वसू. आमी जेजू थंय आमचें जिबीत केदाळा लागीं येता तेदाळा आमच्या जिवितांत सुटका आमकां मेळटा. तर बाबा भयणीनो आमच्या जिवितांत सर्व संगती जेजू मारिपांत नव्यो जातात. जेजू थंय आमचो बरोबरसो दवरया आनी हे घडीभर आमी दिंबी मारून आमच्यो विनवण्यो ताका आमी सांगया. आमचे संगता राव सोम्या म्हणल्यार आमी म्हणया सगळीं म्हणया आमचे संगता राव सोम्या. आमकां एक स्वरपण भोगतना आमकां रडोंक मेळटना आमचेर कश्टां वयर कश्ट येतना आमच्या मोगाच्या मनशांत हांव आमकां दूख मेळटना आमकां सोलवणी मेळटना येरांनी आमचे विशयंत सूख चिंताप दिताना आमी अर्थीक अडचणेंत सांपडटना आमकां पिडा सोसूंक मेळटना आमच्या कुटुंबांत आसमादान उपजतना आमची जिणी एक वोजे म्हण आमकां भोगतना आमकां आत्मीक सुखी दाड येतना आमकां पातां करूंक ताळण्यो येतना आमी चिंतिल्लें येवजन निरपळ जाताना आमकां आत्मीक चाटुवेतिकेंत उपगोण भोगतना आमी एक मन आनी एका काळजाची जावन जियोंक कश्ट मारतना आमच्या दिसपोट्या जिणयेंत हर एका संगतीनी जेजू आमच्या संगाता रावलो जाल्यार आमी ताच्या सांगातपणांत रावल्लें आमच्या जिणयेंत आमकां संतोश हाडटा मात्र न्ही आमची जिणी जाता. ही जिणी मात उरता जेजू सांगाता रावल्ली. आनी जेजूक हर एका दिसा तूं आमच्या सांगाता राव म्हणलें आमच्या काळजांत हांव येता जाल्यार तो जावन आसा खरो मोग. न्ही काली उतरांनी बागार काळजांत हांव म्हज्या सांगाता राव सोम्या. म्हज्या कश्टांत म्हज्या दुखांत म्हज्या पिडेंत म्हज्या भलायकेंत म्हज्या संतोशांत म्हज्या संभ्रमांत तूं राव सोम्या. तूं म्हाका जाय तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत म्हाका दवर. तुजो मोग म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो. तुजो मोग म्हाका मेळ्ळो जाल्यार संवसाराचो खंयच्याय रितीचो मोग ह्या संवसाराचें कितेंय म्हाका म्हज्या जिणयेंत व्हरूंक जायना जावचें म्हाका कांय फायद्याचें जायना. तूं एकलो मात्र म्हज्या जिविताच्या आंकरेच्या घडये म्हाका सर्गी बापाच्या घरा सांगात दिवंक येवचो. तूं एकलो मात म्हणी येनात आमच्या सांगाता. कोणीय आमच्या सांगाता मरोंक तयार आसचें नात भावा भयणीनो. आमची आमी कश्टताना आमकां पळोवंक येतीत कश्टाल्लें पळोवन चलतीत. आमी मरताना आमी एकल्यान मरोंक आसा आनी आमकां सांगात दिवचो जेजू मात थंय रावता. ताचेर दवरल्या त्या विश्वासी मोगाक लागून आमचो हात धरन आमकां सर्गी वरा सर्गी राजाक वर्सो जेजू मात केदीन आमचो हात सोडिना. ताचे सांगाता आमकां सदांच तो राखता. त्या देखून आमी उबी रावया आनी गाव्या ನನ್ನ ಹತ್ತಿರ ಇರುವ ಯೇಸುವೇ. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನು ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೇ, ನಾನು ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲೆನು. Hallelujah, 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 Hallelujah.
ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು ಅಲ್ಲೆಲುಯಾ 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 जेसू आमचे जिवीत वो संदेश आमकां आज मेळचो जेजू आमचे जिवीत जेजूक आमी पळयता उंड्याच्या रूपार आनी त्या उंड्याच्या रुपार आसल्या जेजूक ताणें आमकां मोडून दिल्लो जाल्ल्यान आमच्या जिविताची सकत मात्रणें आमचें जिवीत आनी हांव घरा येताना जेजूस म्हजें तें आसा जेजूसचे कृपेंत हांव म्हजी जिणी दवरतां वो एक अणभोग क्रिस्तांव जिनयेचो त्या देखून क्रिस्तांव जिणींत जावन आसा जेजू बरी जावचें जेजू बरी जावं कापेलां आमकां असगत काय कितेंय आमचें तें आसूं जेजू तें आसात जेजून जेजू तेंय आसा आमकां आपोडटा आमकां आशिर्वाद दिता देखून आतां ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार आसच्या जेजू तें एक घडीभर आमी मावन रावया कोणे आमचे दोळे उक्ते दवरचे नाकात आमचे दोळे आमी दामपया आनी देव जेजू आमच्या लागीं येवसो आमकां दोळे आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन आमकां ताणें आमच्या लागीं येवचें तो अणभोग आमचो करून घेया एक घडी बरो जेजू तूं म्हज्या लागीं आसा म्हणलें आमी आयकुया सगळीं आमचीं चिंतना आमचीं बगणां हीं सगळीं ताचे मुखार आसूं दित म्हज्या उपरांत म्हणा मोगळा जेसू म्हजें सगळें जिवीत तुज्या मुखार हांव दवरतां तूं म्हाका बरें कर्ण वळखताय त्या देखून म्हज्या अस्कतकाय मदें तुनसो म्हजो बरवसो तुनसो म्हज्या जिविताक उजवाड म्हाका सोमया तुजे थंय आरोंदर म्हजीं बोगणां म्हजें जिवीत म्हजी कंत म्हजें दूख हें सगळें तूं आरोन कान घे तुज्या हातान तुजो आशिर्वाद म्हाका दी म्हाका तूं हारोन कान घे सगळें म्हज्या अस्कतकायेचें जिवीत तुज्या बऱ्यापणाचो कुरपेचो शिबर आज म्हजेर देवो म्हजी जिणी सगळी नवी जाल्लो अणभोग म्हाका मेळ्ळो जिणयेचें हर एक मेट बरवशाचें जावच्याक जेजू म्हाका तूं तुजो आशिर्वाद दी जेजूचो आशिर्वाद आमी जोडच्याक आतां येद्या व्हड्या सक्रामेंताक आमी नामान करया दिंबी मारया
Idiavola sacramenta sustangnamat coruia Purvilatia rupa botla noioriti adaya Salon vecha Skatvishya avartachin motivya Sase papa, sase puta Alla sani stuti sa Potvi mahima sasta sasta Ekastaya harsita Tuka dhona chaspirita Sama sami navata Amen. आल्फा आणि ओमेगा आरंभ आणि अंत आमच्या जीवितास जिजू जावन आसा ताका आम्ही सरपडून नमस्कार केलो नमन केलो आणि आमच्या काळजाच्या मोगासो गुर्त जावन आमचेंत काळजां ह्या दोंपाच्या परमळा सवें ताका आम्ही भेटोवन दिली आमचे अस्कतकायेचें जिवीत जिजून घेतलें ताचे मुखार बाबडतांत दवरलें केदींच तो इनकार करिना म्हणली ती ताची बुजावणेचीं उतरां आमच्या जिनयेंत घेवन आतां ताचो आशिर्वाद आमचे वेर आमी जोण घेवया जेजून आशिर्वाद दिल्लो ती घडी जावन आसा आमच्या जिनयेंत सस्नाक आमकां राखची आनी सांबाळची स्वामी जेजू क्रिस्त जावं दी तुमकां रक्षण तुमच्या मुखल्यान तो आसूं जिविताच्या वाटेन तुमकां तो सोलोन व्हरूं तुमच्या पाटल्यान तो आसूं सर विघ्न आनवरांत हांव तुमचें जिवीत तो राखूं तुमच्या वयर तो आसूं आनी आपलीं सुबाम आशिर्वादां तुमचेर तो घालूं तुमच्या भितर तो आसूं तुमकां समाधानेन आनी भलायकेंत रावूंक फावो करूं तुमच्या कुशीक तो आसूं आनी तुमच्या हाताच्या वावराचो प्रतिबळ तुमकां मेळाशें करूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमीन